नमस्कार हाँ सेजर डिमेलो गांव मुझो पणजे कोंकणी उलोय लंडन फुलोय हे कार्यावळीन आयज हांव पणजेच्या फेस्ताचो अनुभव तुमच्या फुड्यान दवरता आनी ताचें नांव जावन आसा डाम डूम गोर्नाल फोग पणजेच्या फेस्ताचो मोग देवाचे कृपेन सायबिणीचे मजतीन हांव म्हजो वावर पणजेच करतां आयज हांव इमाकलात खोशी सावन सायबिणीच्या फेस्ताच्यो यादो तुमच्या फुड्यान दवरतां भुरगेपणांतल्यान म्हज्या घरच्यांनी देवाचो मोग दाखयलो आनी हांव मिसाळ जावन दुतोनी आनी हेर इगर्जेचे उत्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळीन म्हजो व्हड हात आसलो पाद्रीच्या आदारान हांवें खूब शिकलो कोयरांनी वांटो घेतलो सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडटालो व्हॉलीबॉल आनी फुटबॉल हे खेळान म्हजो व्हड वांटो आसलो हांवें मॅरी इमॅक्युलेट कॉन्सेप्शन पॅरीस असोसिएशन मिकपा ही संस्था घडोवन हाडली आनी व्हॉलीबॉल फुटबॉल लिगेन वांटेकार जावन उचल्या पांवड्यार हाडली व्हडांतली व्हड नांव जोडलें तें जावन आसा कला अकादेमी तियात्र स्पोडेन मिकपा हाच्या नांवान पयलोच तियात्र कोण किर्मिदूर बरोवन वांटेकार जालो आनी सायबिणीच्या नांवान पयलो इनाम फावो जालो आदी नोवेनाक हांव वर्साच्या वर्सा हांज न्हेसतालो उपरांत सालवी सोमतोच हावजीक पडताले उपरांत इगर्जेचे इस्कादीचेर फोग जातालो जे गांवचे लोक आनी सरकारी कोचेरी धुडवांचो आदार करताले शेंकड्यांनी लोक पळोवपाक वांटेकार जातालो हिंदू क्रिस्तांव मोयर आनी हेर धर्माचे लोक सायबिणीचे पांयशी एकठावताले ब्रास बँड वाजोवन लोकांक फेस्ताची उमेद हाडटाले सकाळी फुडें नोवेना सुरू जाता आनी फेस्त आसा म्हूण सगळ्यांक बँड वाजोवन जाहीर करताले पावस रॉकेटां गोर्नाल गिरगिरें पळोवंक मेळतालें पूण सगळ्यांचो आवडीचो फोग जावन आसली कोंबी ती तांतयां घालताली लोक तांतयां धरूंक धांवताले पूण आपल्या व्हड्ड्या तांतयांचो फोड काडून घेताले ही परंपरा आजुनूय चलता पूण ह्या वर्सा पळोवंक मात मेळूंक ना कित्याक कोरोना व्हायरसाक लागून फकत फेरयेन चोणये काडयो बोडयो हाचे मांड ह्या वर्सा दिसता कपड्याची स्टॉलां आनी कॅरमेस मात ह्या वर्सा जावंक ना फेस्ताचे मीस व्हडा दोबाज्यान समर्पिताले आनी पुरसांव फेरयेंतल्यान वॉल्फ मारताले आनी सांजेच्या आदेशाक म्हजो तियात्र वो खंयच्याय पाद्रीचो तियात्र दाखयताले उपरांत आमी भायले प्रोफेशनल तियात्र कला अकादमी हॉलांत फुकट दाखोवपाक लागले केन्नाच हांव विसरचो ना म्हज्या भुरगेपणायले फेस्ताच्या नोवेनाचे दीस जायतीं आमी चेडे चेडवांनी मजा मारतालीं जायत्या जाणांनी आपलें सादयलें आनी काजारूय जालीं पूण हांव तियात्रूच दाखोवंक उरलो मोग करूंक पावंकूच ना पूण चुकोन हांवें बँड्रा फेस्ताक फेरयेन केंसांच्या मावंटनाचे रिंग उडयलेले ते मात शिरकले व्हडली जातूच ती चेडवां म्हाका मेवल्यार उगडास करताली सेजर बाब थोडे लोक सिजर बाबूय म्हणटाले म्हाका तुजो मोग आसलो पूण तूं सदांच प्राउड दाखयतालो म्हाका लॉज दिसताली प्रपोज करूंक जोरी तुवें तर उतर घातलेलें जाल्यार घडी हांव तुजेंच जावपाचें कसलो फायदो आतां सांग म्हण जेवाक जाय तशेंच घडलें हाजेर ममता म्हाका तियात्राचो मोग चड दुसरे वस्तू मोरस तियात्राचो दान मन म्हजे तियात्राचेर आसलें आरे हांवें खंय सुरू केलें आनी शेवट सेन्सिटीव आनी रोमेंटीक जालो तर जायते कामाचे लोक गांवांतले मीस आयकोंक सायबिणीचे पांयशी येताले तांकां जेवणाच्या वेळार मीस आसतालें तर सोंपयता म्हजो अनुभव गांवून एक सायबिणीचें हिम इमाकुलात मोसेसिव इमाकुलादा
concessio Sancte Mariae Virgini Immaculata concessio Sancte Mariae Virgine intercede pro nobis, intercede pro nobis, intercede pro nobis, intercede pro nobis. Deu o recurso.